नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. मुंबईतल्या जिओ वर्ल्ड सेंटरांत जागतीक दृकश्राव्य आनी मनोरंजन शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्ज 2025चे आयोजन. 100 परस अदीक देशांतले सुमार 10,000 प्रतिनिधी जाल्यात वांटेकार. संवसारांतली पयली वेव्ज 2025 कार्यावळ म्हळ्यार सर्जनतेचे ल्हार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे उक्तावण सुवाळ्यांत प्रतिपादन. आंतरराष्ट्रीय कामगार दिसा निमतान आयोजित कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं 20 कामगारांक श्रमगौरव पुरस्कार. असंघटीत कामगारां खातीर सुविधा उपलब्ध करपाचे मुखेलमंत्र्यांचे उतर. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं रिवणांत श्री विद्या पाठशाळेचो बसयलो बुनियादी फातर. मुखेलमंत्र्यांनी वेदशास्त्राच्या प्रचार आनी प्रसाराक भेटयल्या परबीं. आनी आयज संवसारीक कामगार दीस. संवसारभरांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचे त्या निमतान जाता आयोजन. आनी आतां खबरो विस्तारान. मुंबईतल्या जिओ वर्ल्ड सेंटर संकुलांत जागतीक दृकश्राव्य आनी मनोरंजन शिखर परिशदेक सुरवात जाल्या. भारतांतल्या सर्जनशील इतिहासांतली ही एक व्हड घडणूक आसा. 1 ते 4 मे मजगती चलपी ह्या संवसारीक पावंड्यावयल्या दृकश्राव्य मनरिजवण शिखर परिशदेक 100 परस अदीक देशांतले प्रतिनिधी, निर्माते, स्टार्टअप्स आनी हेर कंपन्यो वांटेकार जातात. सुमार 10,000 प्रतिनिधी, 1,000 निर्माते आनी वेगवेगळ्यो 300 कंपन्यो आनी 350 स्टार्टअप्स ह्या संवसारीक पावंड्यावयल्या परिशदेंत वांटो घेतात. 4 दिसांच्या ह्या कार्यावळींत 42 पुराय सत्रां, 39 ब्रेकआउट सत्रां, 32 मास्टर क्लासीस आयोजीत केल्यात. मुंबईत आयोजीत केल्ली पयली वेव्ज 2025 ही कार्यावळ म्हळ्यार खऱ्या अर्थान सर्जनतेचे ल्हार आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. माहिती आनी मनरिजवण ह्या सारक्या मळाचेर नवोन्मेशांक उर्बा मेळपाची हांगा संद आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. भारतीय चित्रपट उद्योगाचो 112 वर्सांचो प्रवास, कथांची भरपूर निर्मिती आनी ऑरेंज इकॉनॉमींतल्यान येवपी जागतीक संदी ह्या गजालींचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान उजवाड घातलो. गांधी जी के विचारों को आगे बढ़ाया था. भारत और दुनिया भर के क्रिएटिव वर्ल्ड की ताकत मिलकर क्या कमाल कर सकती है, इसकी एक झलक हम तब देख चुके हैं. आज उसी समय की कल्पना हकीकत बनकर वेव्स के रूप में जमीन पर उतरी है. साथियों, जैसे नया सूरज उगते ही आकाश को रंग देता है, वैसे ही ये समीट अपने पहले पल से ही चमकने लगी है. भारत की क्रिएटिव इकोनॉमी आने वाले वर्षों में जीडीपी में अपना योगदान और बढ़ा सकती है. आज भारत फिल्म प्रोडक्शन, डिजिटल कंटेंट, गेमिंग, फैशन और म्यूजिक का ग्लोबल हब बन रहा है. लाइव कंसर्ट से जुड़ी इंडस्ट्री के लिए अनेक संभावनाएं हमारे सामने हैं. आज ग्लोबल एनिमेशन मार्केट का साइज $430 बिलियन से ज्यादा का है. अनुमान है कि अगले 10 सालों में ये डबल हो सकता है. ये भारत की एनिमेशन और ग्राफिक इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ा अवसर है. साथियों, ऑरेंज इकोनॉमी के इस बूम में मैं वेव्स के इस मंच से देश के हर युवा क्रिएटर से कहूंगा, आप चाहे गुवाहाटी के म्यूजिशियन हो, कोची के पॉडकास्टर हो, बेंगलुरु में गेम डिजाइन कर रहे हो या पंजाब में फिल्म बना रहे हैं, आप सभी भारत की इकोनॉमी में
एक नई वेव ला रहे हैं। आज मुंबईतल्या जिओ वर्ल्ड संकुलात संवसारीक दृकश्राव्य आणि मनरिजवण शिखर परिषदेक सुरुवात झाल्या। या परिषदेच्या फाटभुंयेर अभिनेतो अक्षय कुमार हाणे अभिनेत्री हेमा मालिनी, दक्षिणेतले अभिनेते मोहनलाल आणि चिरंजीवी हांच्या वांगडा भासाभास केली। तो सबसे पहले मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं कि भारत सरकार के इस यूनिक इनिशिएटिव वेव्स को लेके मैं आप लोगों को कैसा महसूस हो रहा है? I'm feeling really wonderful. It's a very beautiful initiative by our Prime Minister Narendra Modi ji. He always wanted this to happen. So it is going to be very beneficial for the entertainment industry, films, art and culture. So everybody will be benefited in this. चिरंजीवी गारू, आपके अर्ली करियर में ऐसा मोमेंट कब आया when you realized that you are not just an actor, you are going to become an inspiration to lots of millions of other actors? When did you realize that? I decided I should do myself all the stunts, however risky it was. I drew inspiration from the Amitabh, the great Amitabh ji. I drew inspiration, I mold myself, and today what you are seeing me, that is... Sir, I must say, you're the flag bearer of Telugu cinema. जम्मू काश्मीरातल्या पहलगाम हांगा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याच्या फाटभुंयेर व्हडा प्रमाणात तपास प्रक्रिया सुरू जाल्या। पंजाबात अमृतसरच्या सीमा सुरक्षा पंगडान आयज एके कारवायेंत एका आतंकवाद्याक मारलो। ताचे कडल्यान कांय हत्यारां, दारू सामग्री आनी ग्रेनेड हस्तगत केल्यात। सीमा सुरक्षा दळाच्या इंटेलिजन्स फाट्यान मेळिल्ल्या माहितीच्या आदारान काल सांजे भरोपाल गावात संयुक्त तपास अभियान सुरू केला। या अभियानात 2 ग्रेनेड, 3 पिस्तुला, 6 मॅगझीन आणि 50 जीती कारतुसां सुरक्षा दळान हस्तगत केल्या। या वाठारांतली सुरक्षा व्यवस्था अदीक घटमूट केल्या। भारतान पाकिस्तानाक आनीक एक धक्को दितना तांच्या मालकीच्या तशेंच तांच्या देशांतल्यान चलपी सगळ्या विमानांक आपली हवाई हद्द आनी विमानतळ बंद करपाची घोशणा केल्या। पहलगाम हल्ल्या उपरांत भारतान पाकिस्ताना आड कारवाय करपाक सुरवात केल्या। भारताच्या विमानांक पाकिस्तानात वचपाक बंदी घातल्या उपरांत भारतान ही कारवाय केल्या। पयलींच तणावाचे संबंद आनीक इबाडिल्ल्यान भारतान लष्करी कारवाय करपाक ल्हव सुरवात करपाचें स्पश्ट केलां। जम्मू काश्मीरातल्या पहलगामात गेल्ल्या पर्यटकांचेर पाकिस्तानान नियोजन पद्दतीन हल्लो करप ही खेदजनक आणि निषेध करपी गजाल आसा अशें राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां। ही घडणूक म्हळ्यार देशाच्या एकचाराक आनी स्वायत्ततेक आव्हान दिल्ल्याचें स्पश्ट जालां। भारत सरकार ह्या घटनेचेर योग्य पावलां उखलता। सगळें जग भारत सरकारची तोखणाय करता। आमी सगळ्यांनी असल्या घडणुके आड एकचारान रावंक जाय अशें राज्यपालांनी म्हळां। जात, धर्म आणि राजकारण पयस दवरून राष्ट्र प्रथम ह्या तत्वाचेर सगळ्यांनी एकठांय येवंक जाय अशें राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां। Nation first, religion, politics, all other things are second. This is the tradition of India also. But now, unfortunately, I am not connected to Pahalgam, not specially. By and large, there is a trend in certain political leaders in India. They are not accepting this theory. Nation first, other things second. That, of course, our Prime Minister is so particular. He want to include everybody, and in a broad-minded way, discussing with everybody. So there is no question of any difference of opinion in India. The entire nation, they united for protecting the integrity and sovereignty of the country. We should unitedly fight against it, and modus operandi of the fight and other things. The present central government is most competent administrative setup in the country. आणि खबरापत्रांत आता घेऊया एक लहानसोच विसव।
देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। विसवा उपरांत पळया मुखावेल्यो खबरो। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी आयज संवसारीक कामगार दिसा निमतान आयोजित केल्ल्या कार्यावळीत 2025 चे श्रम गौरव पुरस्कार 20 कामगारांक भेटयले। राज्य सरकाराचे कामगार आणि रोजगार मंत्रालय आणि दीक्षा फाउंडेशन हांच्या जोड पालवान ही कार्यावळ आयोजित केल्ली। घरगुती काम करपी कामगार, उद्देगीक आणि नगरपालिका यासारख्या वाठारांत असंघटित कामगार वर्गातल्या कामगारांक मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी या पुरस्कारांचे वितरावण जाले। या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी बांदकाम कल्याण मंडळाकडेन नोंदणीकृत आशिल्ल्या कामगारां खातीर घर कर्ज आणि हेर सुविधा उपलब्ध करून दिवपा खातीर सरकार यत्न करता अशी माहिती दिली। कामगारांचो छळ सरकार खपोवन घेवचें ना अशी शिटकावणी लेगीत मुखेलमंत्र्यांनी या वेळार दिली। लेबर डेच्यो हांव सगळ्यात पयली सगळ्या जाणांक खूप खूप शुभेच्छा व्यक्त करता आणि खऱ्या अर्थात आम्ही म्हणटा की आम्ही लेबर डे मनयता आसतना वेगवेगळ्या ठिकाणी 10 जाग्यांचेर हो कार्यक्रम आमच्या लेबर डिपार्टमेंटाच्या वतीन आम्ही आयोजित केला। आयोजित करण्या फाटल्याचो एकूच उद्देश आसा की लेबर डेचे महत्व हे तांकां कळचें, लेबर म्हणून वर्कर्स म्हणून जे काम करता तांचे हक्क हे त्यांच्या पर्यंत पावचे, तांकां कळचो आणि लेबर एक्सप्लॉयटेशन जावचें न्ही हो सरकाराचो उद्देश आसा, ध्येय आसा। त्या दृश्टीन आम्ही काम करता आणि आयचो डे मनयता आसतना आमचो मुळात उद्देश गोंयांत खंयसरूच लेबर एक्सप्लॉयटेशन जावचें न्ही। आमी पळयता की 93% ऑफ द वर्क फोर्स हो काम करता आसतना ह्या देशाची 50% GDP ही कोणापासून जर आसत जाल्यार ते लेबर या वर्क फोर्सा पासून आसा। आणि म्हणून पुराय हांव देशाचेर उलयता पयलीं गोंय राज्यांत प्रामुख्याच्या ठिकाणी लेबर डिपार्टमेंट खूप बऱ्या पद्धतीत काम करपाक लागलेलें आसा। जातनिहाय जनगणनेचो केंद्र सरकारान घेतिल्लो निर्णय इतिहासीक आसा अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायल्या। आपूण ह्या निर्णयाक येवकार दिता अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां। पर्वरे सचिवालयांत खबराकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाक ते जाप दिताले। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हांच्या लिडरशिपीच्या सगळ्यात कॅबिनेट डिसिजन हे येता त्या सेन्ससान कास्ट बेस करचे हे डिसिजन घेतला। दिस इज द हिस्टॉरीक डिसिजन। म्हाका दिसता पयले फावटी ह्या म्हणजे भारत देशांतल्यान अशा पद्दतीचो कास्ट सेन्सस केल्या उपरांत आमकां सगळ्या जाणांक खुबशे फावटी गोंयांतूय बी हाजी मागणी आशिल्ली। एक्चुअली कास्ट सेन्सस केल्या उपरांत ताजो उपयोग हो वेगवेगळ्या कामां खातीर जातलो, सोशियल आनी इकॉनॉमिकल रिफॉर्म्स करपा खातीर जातलो हाजी म्हाका खात्री आसा। त्या खातीर हांव माननीय मोदीजी आनी ताचे पुराय कॅबिनेट हांचे खूब खूब अभिनंदन करता। एक बीग रिफॉर्म्स इन द कंट्री जो सोशियल रिफॉर्म्स आनी वेलफेअर रिफॉर्म्स जावपा खातीर हाची मदत जाता। केंद्रीय मंत्रिमंडळान जातनिहाय जनगणनेच्या घेतिल्ल्या निर्णयाक भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी येवकार दिला। पणजेत आयोजित केल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले। देशात खूप वर्सां काँग्रेसीची जातनिहाय जनगणनेचो निर्णय अजून मेरेन घेवंक नाशिल्लो तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सरकारान घेतला ही एक खोशयेची गजाल अशें प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलें। अनेक मागणी आशिल्ली जी मागणेक अनुसरून भारतीय जनता पार्टीचे माननीय अमित शाह हांच्यांनी सप्टेंबर 18, 2024 ह्या दिसा पार्लिमेंटान जनतेक दिल्लें आश्वासना प्रमाणे की जातीय जनगणना जी आसा ती सेन्ससा बरोबर जातली ताजी आयज तांच्यांनी घोशणाय बी केली आणि ताचे अप्रुवल जाला आणि सगळे कडेन ताजे स्वागतय बी मोठ्या नेटान उमेदीन करता। जातीय जनगणना ही तशी काँग्रेस सरकारान केन्नाच करपाक गेले ना, वेल्यान तांच्यांनी ताचो विरोध केलो। की आयच्यान 94 वर्सां पयलीं तसो एकदा सेन्सस जाल्लो 94 इयर्सां पयलीं, ताजे नंतर जातीय जनगणना आयज पर्यंत जावना। जेन्ना इंडिपेंडंट जालें ताजे नंतरय बी ती जातीय गणना
मदीं एकदां डॉक्टर मनमोहन सिंगाचें जेन्ना सरकार आशिल्लें त्या वेळाचेर तांच्यांनी एक कमिटीच गठीत केली आनी जाती गणना आपण करतले अशें तांच्यांनी आश्वासन दिलें आनी ह्या कॅबिनेटीन जेन्ना तांच्यांनी हाजेर विचार करतले म्हणून सांगलें तांच्यांनी एक मंत्रिमंडळाची एक समिती गठीत केली आनी त्या समिती गठीत केली आनी तातूंत भितर जाती गणना करपाचें थारायलें पण तांणी ती सुद्दां तांच्यांनी केली ना। जातनिहाय जनगणनेचो निर्णय केंद्र सरकारान घेतल्या उपरांत ताच्या आड राजकारण करपी विरोधी फुडाऱ्यांचेर केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी खर उतरांनी टिका केल्या। आपल्याच आग्रहाक लागून केंद्र सरकारान निर्णय घेतिल्ल्याचे विरोधी फुडारी सांगता, मात 1951 वर्सा सावन तांचेच सरकार आशिल्ले, मात असो निर्णय जावंक ना अशें मंत्री प्रधान हांणी निदर्शनाक हाडून दिलें। माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में सरकार और सेवा की जो काम चल रही है, सबका साथ सबका विकास इस सरकार की सैद्धांतिक और दार्शनिक मत रहा है। हमारी सारे कार्यक्रमों की योजनाओं की मूल लक्ष्य सामाजिक न्याय रही है। समाज की सभी वर्गों तक लाभ, सुविधा, सहूलियत पहुंचे, वैज्ञानिक तरीके से पहुंचे, यह हमारी उद्देश्य रहा है। आणि खबरापत्रांत आता घेऊया एक लहानसोच विसव। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन। ईट राइट इंडिया। फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग। हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। पळोवया मुखावयल्यो खबरो। राज्यातल्या 100% नागरिकांक सरकारी नोकऱ्यो दिवप शक्य ना, मात 100% नागरिकांक स्वयंरोजगाराच्यो संदी दिवन तांकां आपल्या पांयार उबे करपा खातीर सरकार यत्न करता अशी स्पश्ट गवाय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। पणजेत आयोजीत केल्ल्या भाजपा कार्यकर्ता मेळाव्यांत मुखेलमंत्री उलयताले। ह्या कार्यावळीक राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, पणजेचे आमदार आणि मंत्री आतानासियो मोन्सेरात, महापौर रोहित मोन्सेरात आणि हेर पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले। प्रत्येक कार्यकर्त्यान सगळ्यो योजना ह्यो सगळ्या लोकांपर्यंत पावोवच्यो। वयर बसला तितकेच किंवा फुडें बसला तितकेच करूं शकता अशें ना। प्रत्येक काम आसा, जेका कोणाक नोकरीची गरज आसा तेका नोकरी मेळपाक जाय, हे म्हजें स्पश्ट मत आसा। बट 100% लोकांक सरकारी नोकरी मेळूंक शकना, बट 100% लोकांक नोकरी किंवा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मेळपाक जाय एज अ मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका दिसता, आणि ते जावपाक जाय हे हांव ठामपणे सांगता। आणि ते करपा खातीर सरकार तत्पर आसा, तुमचो हँड होल्डिंग करपाक सरकार तत्पर आसा। तुम्ही फक्त त्या दृश्टीन प्रयत्न करपाची गरज आसा। ही युवा शक्ती आसा। ही युवा शक्ती ठरयता आसतना माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी माय भारत वो पोर्टल लॉन्च केला। मुद्दामून फाटण असलेले तरणाटे हे हांव भाशण सोंपल्या उपरांत माय भारत पोर्टल कितें वो पळयात, आणि माय भारत पोर्टलाचेर कशा पद्दतीत करियर ऑपॉर्च्युनिटीज, आमी म्हणटा फक्त गोंयांत न्ही पुराय देशात आणि ग्लोबली करियर ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा त्यो अवेलेबल आसा। आमचो गोंयचो तरणाटो आमकां फक्त गोंयांत रावलो नाका, अरे तो गोंया भायर देशात वयचो, देशा भायरूय वयचो, आणि त्यांनी वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करच्यो।
म्हापशांतल्या एका सोरो विकपी दुकानदाराक गोंया भायल्या कथीत पोलिसांनी चौकशे खातीर ताब्यांत घेवप ही एक अजापाची गजाल आशिल्ल्याचे अखिल गोंय सोरो विक्री संघटनेचे अध्यक्ष दत्तप्रसाद नायक हांणी म्हळां। गोंय पोलिसांक कसलीच खबर नासतना म्हापशांतल्या ह्या दुकानदाराक गोंया भायल्या पोलिसांनी ताब्यांत घेतिल्ल्या खबराकारांक दिली। अलंकार थिएटरा कडेन म्हापसा साईश सावंत हो ताजो ओनर काल अचानक गुजरात पुलिसाचे कोण तरी म्हणजे सो कॉल्ड गुजरात पुलिस आमकां खबर ना ते गुजरात पुलिसूच काय आनीक कोण ते प्रायवेट गाडयेन येवन ताका शॉपा वयल्यान उखलून घेवन गेल्ले आसा आनी कांयच ताजेर अरेस्ट वॉरंट ना आनी इंटिमेशन टू लोकल पुलीस आनी लोकल एक्सायजूय कांय ना म्हणजे देर वॉज नो लोकल पुलीस एकम्पनींग देम आनी ते युनिफॉर्मानूय नाशिल्ले आनी आमकां सांगतना खंय ताका सांगलां की गुजराताक कितें तरी खंय कसलो स्टॉक धरला मॅकडॉल नंबर 1 आनी तो खंय ताज्या शॉपा वयल्यान परचेस केल्लो। सो आतां आमी हेडक्वॉर्टर्सान आयिल्ले बट आज 1 मे असल्या कारणान हांगा कोणूच ना। सो आतां हाजें कितें तें आमकां हाजी आयडिया ना। आमी तशेंच एक्सायज सुप्रिटेंडंटाय कडेन उलयले देर इज नो इंटिमेशन बाय गुजरात पुलीस टू एक्सायज एज पर रूल तांच्यांनी गोवा एक्सायजाक इंटिमेट करपाक जाय आनी गोवा एक्सायजाच्या स्टाफाक घेवन कितें तें आमचेर कारवाई करपाक जाय। सो कोणूच असो म्हणजे दिस इज एज गूड एज किडनॅपिंग प्रायवेट विदाउट एनी युनिफॉर्म आयला आनी आमच्या एका मेंबराक घेवन गेला हें बरोबर न्ही। गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल अक्षय तृतीयेच्या शुभ मुहूर्तार रिवण हांगसर श्रीविद्या पाठशाळेचो बुनयादी फातर बसयलो। ह्या वेळार सामाजीक कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय तशेंच पाठशाळा सुरू करपी महामहोपाध्याय देवदत्त पाटील आनी तांची घरकान्न तशेंच हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या पाठशाळेंत खासा करून चलयांकूय वेदशास्त्र शिकपाची संदी उपलब्ध केल्या बद्दल पाटील कुटुंबाचे अभिनंदन केले आनी तांच्या वेदशास्त्र प्रसार आनी प्रचाराच्या कामाक शुभेच्छा भेटयल्यो। अशा पद्धतीची श्री सुब्रमण्यम स्वामी परिषद पाठशाळा या ठिकाणी होते हे आपण सगळ्यांचं भाग्य आहे। या ठिकाणी दरवर्षी म्हणजे 40 विद्यार्थी मुलं आणि मुली या ठिकाणी शिकणार आहेत। या विद्यापीठ पाठशाळेचं वैशिष्ट्य म्हणजे मुली या ठिकाणी या शास्त्राचा अध्ययन करतील ही वैशिष्ट्य आहे। मुलींना अध्ययन शास्त्र करण्यासाठी अलाव करत नाहीये पण मी खरोखर तुम्ही अपर्णा वहिनी यांचं खूप खूप अभिनंदन पण करतोय आणि अपर्णा वहिनीला धन्यवाद पण देतोय। राज्य स्थापनेचो 66वा वर्सुकी दीस आयज व्हडा उमेदीन मनयतात। 1 मे 1960 ह्या वर्सा ह्या राज्याची स्थापणूक जाल्ली। मुंबईत मुखेल शासकीय कार्यावळ राज्यपाल पी राधाकृष्ण हांच्या हस्तुकी तिरंगो उबारून जाली। तांणी ध्वजसंचलनाची पळोवणी केली। मुखेल हांणी आपल्या वर्षा ह्या सरकारी राबित्या घराच्या संकुलांत ध्वजवंदन केले। उपमुखेलमंत्री अजित पवार हांणी पुणे जाल्यार उपमुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी ठाणेंतल्या कार्यावळींत वांटो घेतलो। तशेंच हेर जिल्ह्यांत लेगीत महाराष्ट्र साबार कार्यावळी जाल्यो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी महाराष्ट्र दिसा निमतान राज्य लोकांक परबी भेटयल्या। महाराष्ट्राची देशाच्या उदरगतीत मोलाची भूमिका आसा अशा उतरांनी प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केल्या। 1 मे 1960 ह्या दिसा गुजरात आणि महाराष्ट्र ह्या 2 राज्यांची निर्मिती जाल्ली। महाराष्ट्राच्या भुंयेक गौरवशाली इतिहास आसा होच राज्याच्या उदरगतीचो आधारस्तंभ आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें। छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या या भूमीतील सर्व बंधू भगिनींना महाराष्ट्र दिनाच्या खूप खूप शुभेच्छा। आयज 1 मे म्हळ्यार संवसारीक कामगार दीस। कामगारांचे म्हत्व आणि तांचे हक्क हे विशयी सर्वसामान्य मनशामदी जागृताय निर्माण करचे खातीर दर वर्सा 1 मे हो दीस आंतरराष्ट्रीय कामगार दीस म्हणून मनयतात। 14 जुलय 1889 दिसा पॅरिसांत जाल्ल्या समाजवादी पक्षाच्या पहिल्या संवसारीक परिशदेंत ह्या विशींची घोशणा जाल्ली। तेन्ना सावन 1 मे हो दीस संवसारीक कामगार दीस म्हणून मनयतात। 1884 वर्सा अमेरिकेंतल्या कामगारी संघटनांनी ह्या दिसाची 8 तास कामाची मागणी करपा खातीर ह्या दिसा व्हड आंदोलन केल्लें। ते खातीर शिकागोंत संप लेगीत जाल्लो।
तांची ही मागणी 3 वर्सां म्हळ्यार 1 मे 1886 ह्या दिसा अंमलात आयिल्ली। आणि आता पळोवया आयचे तापमान। पणजी वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 35 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 अंश सेल्सियस इतले नोंद जाला। आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। जिओ वर्ल्ड सेंटरांत जागतीक दृकश्राव्य आणि मनोरंजन शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्ज 2025 चे आयोजन। 100 परस अधिक देशांतले सुमार 10 वांटेकार। संवसारांतली पयली वेव्ज 2025 कार्यावळ म्हळ्यार सर्जनतेचे ल्हार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे उक्तावण सुवाळ्यांत प्रतिपादन। आंतरराष्ट्रीय कामगार दिसा निमतान आयोजित कार्यावळीत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं 20 कामगारांक श्रम गौरव पुरस्कार। असंघटीत कामगारां खातीर सुविधा उपलब्ध करपाचे मुखेलमंत्र्यांचे उतर। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं रिवणांत श्रीविद्या पाठशाळेचो बसयलो मुदयांदी फातर। मुखेलमंत्र्यांनी वेदशास्त्राच्या प्रचार आनी प्रसाराक भेटयल्या परबीं। आणि आयज संवसारीक कामगार दीस। संवसारभरांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचे त्या निमतान जाता आयोजन। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात। ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केलां, जाचें नांव आसा वेव्ज। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकता। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत नमस्कार।